हय ना जाल्यार टॅबलेट करपाक आतां आमी जशी आमचे कंपनी आमचे कडेन टॅबलेट्स आसात. हय सो ते टॅबलेट म्हणजे एक 10ची समजा एक बाटली आसली तातूंत पयले दिसा 2-2-4 घेवपाचे सकाळीं 2 सांजच्यो 2 टॅबलेट्स गरम उदक बी कितें घेवन नाजाल्यार च्या घेतली कॉफी घेतली ताजें कांय हें ना. म्हणजे आतां समजा एक कोणी कॉलेजीक गेले चली जाल्यार अशें एक आमी हें करुया जाल्यार ती फक्त धाकटीशी हें बाटली पर्सींत घाली येयली कॉलेजीक बी आनी समजा अशें कितें प्रॉब्लेम जालें जाल्यार खूब खेपे कितें जाता एम्बेरसमेंट जाता आनी त्रास जाता पळय सगळ्यां हुजी म्हणटकच त्या खातीर अशें जर घेतले जायत कॅन्टिनान गेले च्या घेतली कॉफी घेतली जाल्यार तें तुका 2 दिसां भितर तुगेलें तें कंट्रोलान आयलें. म्हणजे पूण आतां समज आतां म्हाका आतांच त्रास जाता एट प्रेझेंट आनी ती टॅबलेट समज घेतली मागीर रोखडी रिलीफ मेळटा 5 मिनटां भितर आनी दीस इज द डिफरन्स म्हणजे आमकां जें पळय आमचें एक मिसकन्सेप्शन जें कित्याक आसा आमी पळय चडशी अशें आयुर्वेदीक करपाक वचना भायर आमकां कोणी डॉक्टर सांगता ही गुळी घे कित्याक आमकां त्या टायमार तरी रिलीफ जाय आसता की कामां अडखता आमची कांय जायना त्या खातीर ना ना हाजोय रिलीफ म्हणजे इन लेस दॅन 5 मिनिट्स कळ्ळें म्हणजे अशीं आयुर्वेदीक वखदां सुद्दां आसात. खूब खेपे आमचें मिसकन्सेप्शन आसता की तो खूब तेंप लागता म्हणून आतां तो तेंप लागता कित्याक आयुर्वेदा म्हणटा तो सदांच एज वी नो देर इज अ मेजर डिफरन्स आयुर्वेदा आनी बाकीचे मेडिकल सायन्सी भितर. आयुर्वेदा लुक्स एट रूट कॉज म्हणजे बाबा ताचें मूळ खंय आसा प्रॉब्लेम कित्याक लागून तें जालां इज मोर इम्पॉर्टंट. म्हणजे आयुर्वेदान त्या खातीर एग्जामाक थंयच फक्त कितें तरी एक लायलें नाजाल्यार गुळयो घेतले आनी तें बंद केलें हें बरोबर न्ही. कित्याक खातीर जालां तर तें पोटान गेलां आनी म्हणून तें आमी लीव करतात पळय तशेंच हांगा सो ताजें प्रिवेंशन करप इज मोर इम्पॉर्टंट. सो हें प्रिवेंशन करपाक जाय म्हणजे अशें पेन जाता नाजाल्यार हें जाता बी आनी दॅट इज इम्पॉर्टंट आनी ताका लागून खूब टायम बी लागता. आतां हें कशें आसा हें लोकलायज थिंग एबनॉमिनल पेन आनी एक्सेसीव ब्लिडींग हें तुका कंट्रोल हाडपाक टायमूच लागना विदीन 5 मिनिट्स द होल थिंग म्हणजे तुका एटलिस्ट पेन कम्स अंडर कंट्रोल. एक्सेसीव ब्लिडींग आसल्यार तें कंट्रोलान येता फॉर शुअर. चडशे चलयांक असो त्रास आसता की कंटिन्युअस 15 डेज ब्लीड जाता ताजें कशें कितें ह्यो एबनॉर्मालिटीज म्हणजे कितें खातीर बी जावपाक शकता. एक एक खूब एक्सेसीव ब्लिडींग जाता पयलीं 4 दिसांकूच एक्सेसीव ब्लिडींग जाता थोड्यांक खूब दीस चलत रावता. सारकें मोर ऑफ इट इज बिकॉज ऑफ वेट वेन देर आर एक्सेसीव फॅट्स अरावंड हांगा जेन्ना आसता पळय आनी ओवर वेट बी आसता पळय हॉर्मोनल प्रॉब्लेम्स आसतात तेन्ना ही प्रॉब्लेम्स मेजर जातात आनी हें अशें घेतलें जाल्यार सुद्दां तें कंट्रोलान येता. आनी आतां ही आयुर्वेदीक पूण मोस्ट इम्पॉर्टंट म्हणजे वजन कमी करूंक जाय. कळ्ळें. आनी तुमी जे आतां आयुर्वेदीक जे टॅबलेट सांगला वा तुमी ते उपाय सांगला ताजेन सुद्दां ते नॉर्मल हाजे येवपाक शकता नॉर्मल जावपाक शकता. आमचे टॅबलेट्स आसा रिलीफ म्हणटा त्यो 10 टॅबलेटीचे तातूंत इमिजिएटली तुका म्हणजे तुवें कंटिन्युअस 1-2-3 म्हयने बी हें घेतलें जाल्यार तुजें नॉर्मलायज जाता कंप्लीट हें. कळ्ळें. अशें आनीक आतां एक प्रश्न असो येवपाक शकता की हाजे सायड इफेक्ट बी कितें काय म्हणून. हय जाताच की आयुर्वेद कित्याक आसा आमी टॅबलेट्यो घेतली की खंयच्यो घेतल्यो की आतां आयुर्वेदिकान सुद्दां कितें सायड इफेक्ट आसा अशें कोणी विचारतले सांगले जाल्यार सुद्दां कोणी कोणाकूय प्रश्न येतलोच की सायड इफेक्ट समज आसा. आनी स्पेशली असले हाका म्हणजे कितें बाबा आतां फुडें बाबी भुरगीं जावपाचीं आसा आनी कितें हें जावपाचें आहा म्हणजे तांचेर कितें इफेक्ट जातलो काय नाजाल्यार मागीर केन्ना डिलिव्हरीक आनी कितें प्रॉब्लेम जातलो काय म्हणजे कांय ना. कारण हें लजेची व्हंकल म्हणटा ती आतांची न्ही. ही सादारण 3000 वर्सां पयलीं चरकां आनी सुश्रुतान बी वापरलेली. तांणी हें करून म्हणजे ते दोतोर आशिल्ले व्हडले आनी तांणी त्या लोकांक तेन्ना दिवन ते कंट्रोलान हाडटाले पेन बी आनी तेन्नाच्यान हें चलत आयलां आनी केन्नाच ताका हें कांयच अशें प्रॉब्लेम नाशिल्ले. ओके सर आनीक हांव एक विचारपाक सोदता तुमकां चडशे कितें म्हणटा की कोक पिले वा कॉफी पिली जाल्यार बेगीन तुमकां पिरियड्स आमकां बेगीन जावपाक जाय वा पोटान जाता त्रास जातात कोक पिवन कॉफी पिवन हें खरी गजाली. ना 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 कोक पिवन बी ते त्रास जायनात. कितें एक्चुअली जाता जें पळय पेन आहा तें आनी एग्रेवेट कितें खातीर जाता कित्याक कोक बी म्हणटा चडसो गॅस आसता पळय. आतां गॅस आतां पयलींच पोटान दुखता ताजे परतो आनी तुवें गॅस घेतलो सो युअर मसल्स गेट एक्सपांडेड आनी ताका लागून तें दूख आनी दूख तुजी वाडिल्ले भशेन जाता. पूण तातून कांय अशें येना न्ही. ना ना ताका कोरिलेशन कांय ना. द मोस्ट इम्पॉर्टंट थिंग म्हणजे तुजो वेट शूड बी अंडर कंट्रोल आनी स्पेशली एबडॉमिनल वेट. मेजर प्रॉब्लेम जे आहा पळय आयदर एक्सेसीव ब्लिडींग फॉर मेनी डेज म्हणजे कितें सादारण 14-15 दीस बी अशें म्हणटाले पळय तें ऑर
थोड्यांक खूब तेंप जायच ना 2 म्हयने 3 म्हयने हय मदीं गॅप पडटा Gap थोड्यांक तर पडटा. खूब प्रॉब्लेम आसता की 1 मंथ गॅप पडून जाता थोड्यांक 2 मंथ तशे गॅप्स आसता हाका 2 उपाय एक म्हणजे तुवें वजन कमी करूंक जाय हां पोटा कडलें वजन कित्याक बसना फुडें तुजें जेन्ना कॉन्ट्रेक्शन जाता अशें दॅट इज तें इम्पॅक्ट करता तुका फॉर युअर रेगुलर फ्लो ओके म्हणजे ताका एक म्हणजे वजन कमी करपाचें दुसरें तें धनुरासन म्हणटा तें करपाचें ओके रेगुलर सकाळ फुडें योगा उठून हय तें जर केलें जायत जाल्यार तुका सगळें नॉर्मल जाता ओके आनी तें जावचे पयलीं ही असली वखदां म्हणजे हें वापरपाचें आयुर्वेदीक म्हणजे तुजें पेन आनी एक्सेसीव ब्लिडींग तें कंट्रोलान येतलें ओके या थँक्यू व्हेरी मच सर खुबश्यो गजाली तुमचे कडेन कळ्यो देव थँक्यू बरें करूं थँक्यू आं तुमकांय देव बरें करूं आनी लेट ऑल द गर्ल्स बी फ्री ऑफ ऑल दीस पेन मासिक पाळीचे ज्या त्रासाविशीं आमी चर्चा केली तो दर एका स्त्रीच्या आयुष्याचो भागच जावन आसा आनी हे त्रास मातशे कमी जावचे होच आमचो ध्येय त्या खातीर हे उपाय नक्कीच करून पळयात आमच्या आयुष्यान कितें बरें वायट जालें की मनान आपोआप एक भावनेची कविता निर्माण जाता पूण सगळ्यांकूच ती भावना कागदार चित्रावपाक येता अशें ना आनी तशें करपूय म्हळ्यार ताच्या खातीर कल्पनाशक्त आनी भावना प्रधान कला आसप गरजेचें आनी आयचे आमचे उभरते कलाकार अशेच कल्पना आनी भावनेच्या जगांतल्यान उतरां सोदून ती कागदार चित्रावपी बालश्री अवॉर्ड विनर बाय शिवानी कुंकळकार चला तर शिवानीकूच मेळुया येवकार शिवानी कशें आसा बरें आसा तुमी कशें आसा बरें आसा शिवानी म्हाका सांग तुजी हे बरोवपाची कला तुवें केन्ना वळखली जेन्ना हांव 5th स्टँडर्डान आशिल्लें तेन्ना म्हज्या टिचरीन आमकां सांगलें की पोयम बरोवंक जाय म्हणून आनी तेन्ना ताच्या पयलीं केन्ना बरोवं नाशिल्लें खबरूय नाशिल्लें की बरोवपाक शकता म्हणून बट मागीर तेन्नाच्यान सुरू केलें आनी मम्मान म्हळें की तें पेपरार दिवया मागीर तेन्नाच्यान तें सुरू जालें आनी मम्मान म्हळें की कितेंय बरयता जाल्यार म्हाका सांग आमी तें पेपरार दिवया आनी मागीर तशेंच तें सुरू जालें आतां बरोवप हें सगळ्यांकूच जमता म्हळ्यार चडशीं जाणां करतात पूण तुजी ही कला तुवें वळखली पूण ताच्या खातीर एक मार्गदर्शक वा स्फूर्त दिवपी कोण तरी गरजेचोच त्या बाबतींत तुजो अणभव म्हाका सांग हांवें जेन्ना बरोवपाक स्टार्ट केलें तेन्ना कोणाक खबर नाशिल्लें म्हाकाय खबर नाशिल्लें की बरोवंक शकता म्हणून बट जेन्नाच्यान स्टार्ट केलें तेन्ना मम्मा आनी पप्पान सदां सपोर्ट केला कितेंय कॉम्पिटिशन आसलें जाल्यार ती सांगताली की यो आमी या तूं पळय जिखपाची इतलें हें ना बट फक्त बरय तुजें मन स्टार्ट कर तरी आनी मागीर तशेंच केलें आनी स्टार्ट केलें आनी कितेंय जाल्यार ती सदांच सपोर्ट करपाक आसताच कसलेंय कॉम्पिटिशन आसलें जाल्यार खंय व्हरपाक जाय जाल्यार सदां आसताच आनी टिचरूय आशिल्ल्यो इंग्लीश टिचर्स बी आशिल्ले ते आमच्या स्कुलान खूब बरी आशिल्ली आनी कितेंय कॉम्पिटिशन बी आसता जाल्यार ती सांगताली की यो बरय आनी पळय आनी सो टिचर्स आनी पेरंट्स शिवानी आतां तूं बरयता तुका कितें दिसता बरोवप्यांक गोंयान कितें फुडार आसा एक्चुली गोंयान बरोवपी खूब जाणां आसा बट गोंयान कॉलेजीस बी इतल्यो ना की जी रायटिंगाक इतलें आमी प्रमोट करूं शकतात जेन्ना आमी भायर वता गोंयाच्या पुण्या किंवा बॉम्बे थंय आमकां एक्सपोजर चड मेळटा बट गोंयान अशें न्ही की टॅलंट ना फक्त समज कितें हांगा बरें केलें कॉलेजीस बी चड हाडल्यो आनी समज रायटर्सांक प्रमोट करपाक सुरू केलें जाल्यार तरी खूब आसतलीं हांगा बट नाल्यार लोक चडशीं गोंयांतल्यान भायर वचूंक सोदता कित्याक की थंय एक्सपोजर चड मेळटा आनी थंयच्यान मागीर करियराक सुद्दां आमकां बरें पडटा कितेंय करूंक जाय जाल्यार कित्याक हांगा इतलें जर्नलिजम कितेंय रायटिंगाक इतलो स्कोप नासता गोंयान भायर तरी आसता शिवानी बालश्रीचो भोवमान मेळपा विशीं तुजो अणभव आमकां सांग बालश्रीचो बेस्ट पार्ट असो आशिल्लो की म्हाका भोंवपाक खूब मेळ्ळें गुजराताक वचूंक मेळ्ळें दिल्लीक वचूंक मेळ्ळें आनी थंयची जी लोक आशिल्ली ती कशी आसता तें कळ्ळें आनी तांचें रायटींग कशें आसता किंवां खूब जाणां खंयच्या खंयच्या झोनांतली आयिल्लीं गुजराताक गेल्ले ना फूल वेस्ट झोन आयिल्लो जाल्यार तांचें रायटींग कशें आसता तांकां एड्युकेशन कशें आसता आनी तांचें कशें सगळें सुरू जालें तांची जर्नी तें कळ्ळें आनी आमकां इतलो एक्सपोजर मेळ्ळो इतले क्रिएटीव आमचें एक्चुली क्रिएटीव रायटिंगाचें खरो मिनींग कळ्ळो आमकां इतले क्रिएटीव आशिल्ले तांचे टॉपिक्स आनी सगळें की आमकांय चिंतपाक आनी बरोवपाक मजा आयली आनी थंयचो सगळो एटमॉस्फियर बी सगळो इतलो बरो आशिल्लो की बरोवपाक सामकी एक्चुली सामकी मजा आयली कळ्ळें शिवानी आतां तूं बरयता
ओके, ल्हानपणासान बरयता म्हणटा तूं. आतां खुबशे लोकांक खबर आसतलें, सो एक रिस्पॉन्सिबिलिटी अशी आसा. सो फुडाराक तुवें रायटिंगा बद्दल कितें चिंतलां? आतां तरी हांव रायटिंगूच कंटिन्यू करूंक सोदता. पयलीं तरी हॉबी आशिल्ली, आतां हांव तें करियर म्हणून घेवंक सोदता. जर्नलिजम करूंक सोदता. पण गोंयान न्ही, कित्याक की ऑब्वियस रिजन्स. भायर वचूंक सोदता पुण्या, आनी थंयचे कॉलेजी खंयची खबर ना खंयची कॉलेज ती, बट थंय वचून जर्नलिजम पर्स्यू करूंक सोदता. शिवानी, तूं आतां डॉन बॉस्कोन 11th आर्ट्स स्ट्रिमान शिकता. आतां 12th म्हणटकीर म्हाका सांग, बरोवप आनीक स्टडीज हे तूं कशें मॅनेज करता? एक्चुली हांवें आर्ट्सूय ताज्याच खातीर घेतिल्लें, कित्याक की सगळीं म्हणटा की सायन्स आनी कॉमर्सूच बरें आनी आर्ट्स अशें कोण घेना, तशें खूब जाणां म्हणटात सारकें. बट हांवें ताज्या खातीर घेतिल्लें, कित्याक की आर्ट्स एक्चुली रायटिंगाक बी खूब महत्व दिता आनी ताजे सब्जेक्ट्सूय अशें आसा की रायटींग आनी हे बी खूब तातूंत चड आसता. सो सगळ्यांनी मागीर सायन्स हॅक्टीक आसतलें, तुका काय मॅनेज करूंक जावचें ना. आनी तें एक्चुली म्हाका बरेंशें दिसता, कित्याक की इतलें प्रेशर आसता. बट आर्ट्सान अशें आसा की तुका रायटिंगूय करूं शकता आनी तूं सब्जेक्ट्सानूय रायटींग करूं शकता, की तुका एक्चुली सगळ्या कडेन रायटिंगाचें खूब खूब म्हत्व आसता. सो म्हाका दिसलें की आर्ट्स घेतलें जाल्यार एक्चुली बरें जातलें म्हज्याय खातीर, कित्याक की म्हजी हॉबी आनी म्हजें करियर दोनूय बरोबर आसतलें आनी म्हाकाय मॅनेज करूंक खूब इजी आसतलें. सारकें. आतां लास्ट म्हणल्यार हांव तुका एक तुजी पोयम, तुजे कलेक्शनांतली एक पोयम आमच्या व्ह्युअर्सा खातीर. Unfold gradually, English poem ही. In the cruel world beyond, twinkling eyes appear bright, insightful of the innumerable mishaps, certainly lay out of sight. But scared, maybe, is even the little heart, catching a mother's finger inseparable. Nurtured as the toddler gradually does all the expectations, memories feeble. Never even a dream so dreadful that the world can drastically evolve. For a child, a roller coaster adventure, a mystery so certainly unsolved. Yet lives the tiny little heart, merrily beyond every grief. For life unfurls an uncanny road, and twinkle that slowly dips. To live the way we desire to, decide fate as hell or heaven. For even a rose has numerous thorns, yet its beauty truly admired, unshaken. थँक्यू शिवानी, खूब बरें दिसलें तुजे कडेन उलोवन, तुजे एक्सपिरियन्स जाणून घेवपाक. थँक्यू सो मच. ल्हान वयाचेर व्हड किर्ती प्राप्त करपी अशे हे आयचे आमचे उभरते कलाकार. अशे कलाकार तुमी वळखता आसतलीच, आनी जर तांकां गोंया मुखार वळख मेळोवन दिवपाक जाय जाल्यार आमकां तांचे पूर्ण म्हायती सकट ह्या ईमेल आयडीचेर संपर्क करात. तर आयची आमची चौथेवेली भेट इतलीच आशिल्ली. फुडल्या आठवड्याक परत एकदा मेळुया. तो मेरेन देव बरें करूं.